Like, subscribe and get notified. Why did Churchill Alemão, who was a seafarer and enjoyed seeing the world, join politics? What was his role in the Konkani language agitation? What were the events that led to his entering politics? Churchill Alemão discusses this and more in this exclusive interview to Herald TV. 1981 start. आणि कशी स्टार्ट झाली तुमची? स्टार्ट ना पॉलिटिक्स म्हणते मरे इज माय बटर अँड ब्रेड न्हू पूण पॉलिटिक्सां पळोवपाक कारण आहा आनी पॉलिटिक्स पळ म्हणटकूच भायर सरपाक जायना तेंवूय कारण आहा. प्रॉब्लेम कितें आहा जेन्ना कोंकणी मुवमेंट पळय जाला त्या मुवमेंटाचेर हांवें मुगेले खूब काम केलें. 2 लाख लोक पासून येयले पणजे आनी आमी खूब जवळले कोंकणी मुवमेंटाचो आनी मुवमेंटान ल्हान जावपाच ना. त्या मुवमेंटाचेर आमी कोंकणी जिवन घेतली. उपरांत म्हाका संपलेलो डॉक्टर बिली तो म्हगेलो पॉलिटिकल गुरू त्याने म्हाका कळ्ळें आनीक तूं म्हाका इलेक्शनाक बस. हांवें ना म्हाका इलेक्शन नाका हांव तारोट येतना हांव तारोटी हांव तारो वचून येवपी आनीक म्हाका इलेक्शन नाका. हांव बसलो जाल्यार पयलो हांव मत क्रूज म्हणटा ताका पयलो आमदार हांव करपी ना. सगळे आखे केळशीसून ते उतोडा हांव भोंवन ताका हांवें केल्लो मत क्रूज आनीक हांवें सांगलें ना हांव बसना तेन्ना आनी मागीर त्या मत क्रूजा दिली तांकां टिकेट. मागीर कितें जाल्यार मत क्रूजाक लागून पॉलिटिक्सां पडला. मत क्रूजान एक संपलेलो मत क्रूज तो आतां संपलो तो ताका देवान सर्गी जादूचो त्याने म्हाका एक दीस कित्या लागून प्रॉब्लेम जालें आनी ताका लागून मागीर हांव पॉलिटिक्स संपलो आनी हांवें मागीर ताका देंवयलो पॉलिटिक्सान. सो पॉलिटिक्सां पळोवपाक कारण कितें आहा अशें करून मागीर तें बी जालें जाल्यार पडटा तेन्ना जाल्यार म्हाका जालें पॉलिटिक्स इंट्रस्ट आसना. हांव बरें तारोड सेगाद आख्खे गांव संवसार भोंवन येयल्लो मनीस. पूण जेन्ना हांव पळय पॉलिटिक्सांत बसलां 1990 तेन्ना सावन जायतीं हॉटेलां येयलीं का. 1990 पयलीं खंयचें हॉटेल आसा तें म्हाका सांग. तेन्ना हांवें ती इंडस्ट्री वाडोवया म्हणून हावजान रिकॉर्ड घे. आमी एक पाटी इलेक्शनां येयलीं तेन्ना हांवें जें देवान म्हाका खूब कॉमन सेन्स दिलां देवान म्हाका खूब लोकां पासून कितें काम करपाक मतीं घातलां तेन्ना हांवें जेन्ना 1990 हांवें दोतोर विली भट टुरिझम मिनिस्टर आहा तेणें ताका हांवें सांगलें कारण दोनी पार्टी आसली MG आनी काँग्रेस आनी तेन्ना ताका सांगलें आनी तेन्ना म्हाका काँग्रेसीन तिकेट दिली. पयलीं हांव पळय इलेक्शनाक बसलां काँग्रेसाक तेन्ना हांव 500 वतां पळोवंक. मागीर हांवें सोशल लोक सोडूना. मागीर कितें जालें थिंगा मत क्रूज पळय आसलेलो तेन्ना संपलेलो मत क्रूज पळय आतां आसलो तेन्ना मिनिस्टर ताका तिकेट नासतना म्हाका तिकेट दिली. म्हाका तिकेट दिली आनीक हांव हाया सोटान जिखलो सावथाक आनी नॉर्थाक MGचो जिखलो पूण जल्मी तोय चड वतान जिखलो. हांव हिंगा 5,500 बी लीड आनी तेगेली 10,000 लीड त्या वाटेन. MG आनी हारी मोर काँग्रेस हारली. आनी एक पार्टी ते एक आदलें येवपारी आहा एक पार्टी पॉलिटिक्सां पळ म्हणटकूच भायर सरो जायना म्हणटा सारकी आहा. सो मागीर हांव वयलो पॉलिटिक्सां. Like, subscribe and get notified.